नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां संगम नगरी प्रयागराजाचे भोंवडेर वतले आनी महाकुंभ 2025चे उपचारीक रितीन उक्तावण करतले. महाकुंभाची सुरवात फुडल्या वर्साच्या 13 जानेवारी सावन जातली. ह्या वेळार प्रधानमंत्री मोदी सुमार 7,000 कोटी रुपया खर्चून तयार केल्ल्या महाकुंभ प्रकल्पांचे लोकार्पण करतले. ह्या प्रकल्पांनी मुळाव्या सुविधांक चालना दिवपा खातीर आनी प्रयागराजांत अखंड गतीशीलता सुनिश्चित करपा खातीर 10 नवे उड्डाण पूल, कायमस्वरुपी घाट आनी न्हंयच्या देगेर बांदिल्ल्या रस्त्यांचो आस्पाव आसा. आपत्ती वेवस्थापन दुरुस्ती विधेयक 2024 आयज लोकसभेत मांडले. ह्या विधेयकांत आपत्ती वेवस्थापन कायदो 2005त दुरुस्तीची तरतूद आसा. राष्ट्रीय आपत्ती वेवस्थापन प्राधिकरण NDMA आनी राज्य आपत्ती वेवस्थापन प्राधिकरण SDMA हांकां कार्यक्षम करप हो ह्या विधेयकाचो हेत आसा. राज्यांत तांच्यो राजधान्यो आनी नगरपालिका महामंडळ शारां खातीर वेगळें शारी आपत्ती वेवस्थापन प्राधिकरण स्थापन करपाक राज्य सरकाराक अधिकार दिवपाची तरतूद ह्या विधेयकांत केल्या. हातूंत राष्ट्रीय आनी राज्य पांवड्यार आपत्ती डेटाबेस तयार करपाची तरतूद आसा. ह्या विधेयकांत राज्य सरकारांक राज्य आपत्ती प्रतिसाद दळ स्थापन करपाचो अधिकार लेगीत दिला. राज्यसभेचे अध्यक्ष जगदीप धनखड हांणी विरोधकांनी मांडिल्लो स्थगिती प्रस्ताव राज्यसभेत न्हयकारलो. ते उपरांत विरोधी पक्षाच्या वांगड्यांनी व्हडावडान घोशणा दिवपाक सुरवात केली. सत्ताधारी भाजपाच्या खासदारांनी तांकां दिल्ले जापे उपरांत राज्यसभेत बोवाळ जालो. ह्या बोवाळांत अध्यक्षांनी राज्यसभा दनपारची 2 वरां मेरेन स्थगीत दवरली. काम परतून सुरू जाले उपरांत वांगड्यांनी बोवाळ सुरूच दवरिल्ल्यान राज्यसभा दिसाभरा खातीर स्थगीत केली. सकाळी अधिवेशनात भाजपाचे खासदार JP नड्डा हांणी काँग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे हांचेर टिका केली. स्थगिती प्रस्ताव मान्य करपा संबंदान अध्यक्षांक प्रस्न विचारूंक मेळना अशें तांणी सांगलें. मल्लिकार्जुन खरगे सभाघराची मर्यादा मोडून काँग्रेसीच्या राज्यसभा अध्यक्षपदाचो अपमान करता अशें तांणी सांगलें. रस्तो अपघातांत जखमी जावप्यां खातीर कॅशलेस उपचार येवजण बेगीनूच देशभरांत सुरू जातली अशी माहिती रस्तो येरादारी मंत्री नितीन गडकरी हांणी आयज लोकसभेत प्रस्नोत्तर वरांत दिली. हे येवजणे वरवीं रस्तो अपघातांतल्या जखमींक हॉस्पिटलांनी 1.5 लाखां मेरेन उपचार कॅशलेस पद्दतीन मेळटलो अशें गडकरी हांणी सांगलें. ही येवजण चालीक लायिल्ल्या 6 राज्यांनी कॅशलेस उपचार येवजणेंतल्यान 2,100 लोकांचो जीव वाटाविल्ल्याचें गडकरी हांणी सांगलें. महामार्गांचेर वाडत आशिल्ल्या अपघातांचो हुस्को उक्तायतना मंत्रिमंडळांतल्या वांगड्यांनी दरेका जिल्ल्यांनी अपघात प्रतिबंध समित्यो स्थापन करून अशे रस्त्याचे अपघात जावपा फाटलीं कारणां तपासून पळोवची अशी विनवणी गडकरी हांणी ह्या वेळार केली. पोर्तुगालाचे विदेश वेव्हार मंत्री पावलो रांगेल आयज भारताच्या 4 दिसांच्या भोंवडेर नवी दिल्ली पावले. ही तांची भारतांतली पयलीच भेट. फाल्यां नवी दिल्लींत विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. S. जयशंकर हांचे कडेन पावलो रांगेल हांची बसका जातली. हे भेटेक लागून दोनूय देशां मदले भोवआयामी संबंद अदीक घटमूट जातले अशें विदेश वेव्हार मंत्रालयाचे म्हणयारे रणधीर जयस्वाल हांणी एका सोशल मिडियावेल्या पोस्टांतल्यान म्हळां. छत्तीसगडांत आयज सुरक्षा दळां मदीं जाल्ले चकमकींत 7 नक्सलवाद्यांक मरण आयलें. ह्या वाठारांत माओवादी आशिल्ल्याचे गुपीत खबर मेळटकच CRPF, खासा कृती दळ आनी DRGचे जोड पंगड नारायणपूर जिल्ल्यांतल्या दक्षिण अबुझमाड वाठारांत सोद मोहिमेचेर आशिल्ले. ताचे उपरांत सोद मोहिमे वेळार आयज सकाळीं चकमक सुरू जाली. हातूंत 7 नक्सलवाद्यांक मरण आयलें. सुरक्षा दळांनी मरण आयिल्ल्या नक्सलवाद्यांच्यो कुडी ताब्यांत घेतल्यात. निमणी खबर मेळ्ळी तेन्ना ह्या वाठारांत आजूनय चकमक आनी सोद मोहीम सुरू आशिल्ली. उत्तराखंडांतल्या देहरादूनांत आयज संवसारीक आयुर्वेद परिशद आनी भलायकी एक्स्पो 2024 अधिकृतपणान सुरू जालो. मुखेलमंत्री पुष्कर सिंग धामी हांणी परेड मैदानाचेर कार्यावळीचें उक्तावण केलें. उक्तावण सुवाळ्यांत उलयतना मुखेलमंत्र्यांनी आयुर्वेदाच्या मळार सहकार्याक पोसवण दिवपाक आनी गिन्यानाची दिवप घेवप करपाक म्हत्वाची थारतली अशें म्हळें. इतल्यान राष्ट्रीय खबरो हांगाच सोंपता.